होजेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. रायांक तांणी नेमल्यात पूण म्हजे कुशे विरोध, फुडाऱ्यांक तांणी विंचल्यांत पूण म्हाका कळीत नासता. आपल्या रुपयान आनी भांगारान आपणा पासत तांणी मुर्ती केल्यात, पूण तांच्याच नासाचे कारण त्यो जातल्यो. सामारिया, तुज्या वासराचो हांव तिरस्कार करता, म्हजो राग तांचेर पेटला. आपणाकच निर्मळ करूंक आनीक कितलो काळ तांकां जाय? तें वासरू इस्रायला थावन आयिल्लें एका कसबी वावराड्यान तें केल्लें. तें बिलकुल देव न्हय. सामारियाच्या वासराचे कुडक्यान कुडके जातले. वारें ती ओमतात देखून वादळ ती लुमतली. कणसां नातलेलो गंव पीठ दिना, दीत जाल्यार परकी ते ग्राशितली. एफ्राईमान आपल्या पातकांच्या प्राचिता खातीर वेदी वयर वेदी बांदल्यो, पूण त्यो वेदीस एक पाताक जावंक पावलो. म्हज्या धर्मशास्त्रांतले कितलेय कायदे हांव ताका बरोवन दीन जाल्यारय आपणाक ते परके म्हूण एफ्राईम लेखतलो. बलिदानां ती भेटयतात आनी मांस ती खातात, पूण सर्वेस्पराक ती बलिदानां मानवनात. तो तांच्या अपराधाचो उगडास करतलो आनी तांच्या पातकांक केस्त लायतलो. ती परतून इजिप्ताक वेतली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. आमचो देव सर्गार आसा, आपणाक जाय तें सगळें तो करता. तांच्यो मुर्ती रुपयाच्यो आनी भांगाराच्यो मनशांच्या हातांनी घडलेल्यो. श्लोक. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तांकां तोंड आसा पूण त्यो उलयनात, दोळे आसात पूण पळयनात, कान आसात पूण आयकनात, नाका आसात पूण हुंगानात. श्लोक. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तांकां हात आसात पूण आपडनात, पांय आसात पूण चलनात, तांच्या गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना. त्यो करतात ती आनी तांचेर विश्वास दवरतात ती सगळीं तांचेच सारकी जातली. श्लोक. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. इस्रायलाच्या घराण्या, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. आरोनाच्या घराण्या, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. श्लोक. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आनी ताचे शिस भायर सरतना थोडे जण देंवसार लागल्या एक मोन्याक ताचे सरशी हाडून आयले. देंवसाराक ताणें धांवडायतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगलो विस्मीत जावन म्हणालो, इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. पूण फारिजेव म्हणूंक लागले, देंवसाराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देंवसार धांवडायता. अशें जेजू सुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत, देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गूण करीत सर्व शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीज कणवळायेन भरलें, कित्याक गवळी नातल्या बोकऱ्यां बरी ते घुसपडून भिजूडुल्ले. देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. देवाचें उतर हें. वखाणणी तुका क्रिस्ता.